चैन से सोना है तो जाग जाओ, जल्दी जल्दी उठो और अपने अपने स्कूल भाग जाओ. किरे म्हणता सनसनी? ना ना ना, हे आता प्रत्येक घरातले चित्र. तुमच्या घरा जर भुरगीं ना जाल्यार शेजारच कडल्यान तुमकां हो आवाज तरी आयकपाक येतलो. बाबा उठ मरे, बाय उठ मगो, स्कुलाचो टायम जालो. अरे न्हिदून कितें रावला, आयज कितें दांडी रे. कांय वर्सां पयलीं हे चित्र म्हाज्याय घरा कडेन आसले आनी तशें पळोवंक गेल्यार हे चित्र चडशें बदलोंक ना. स्कूल रिओपनिंगची सुरवात ही अशी जाल्याशिवाय मजा येना, कितें तरी मिसिंगशें दिसता. नमस्कार, हांव रोहित वाडकर आनी तुमी पळयतात प्रुडंट मिडियाचो स्पेशल फीचर फर्स्ट डे एट स्कूल. 7 जूनच्यान स्कूल्स रिओपन जाली. स्कूल रिओपनिंग म्हटलें काय सगळ्या कडेन आमकां धांवपळ दिसून येता. भुरग्यांचो युनिफॉर्म, पुस्तकां, नवी बॅगां, टिफिन बॉक्स, शूज आनी हेर स्कुलाच्यो गरजेच्यो वस्तू घेवपाची धांदल बाजारांत दिसून येता. भुरग्यांच्या मनात नेमकें कितें चल्लां हें तुमकां खबर आसा? चला तर उलोवया कांय भुरग्यांकडे आनी आयकुया ते कितके एक्सायटेड आसा स्कूल रिओपनिंगाक. Were you excited when mom says you got up at 5:30? Did you? Yeah. Yeah? And you were all excited to come first day on Yeah. And what all you did today? Mostly the teacher wasn't there in the class, so we all were running in the class and we were mostly talking and all. Every time we were doing masti, and my friend was there. She was all the time pinching me. It's good fun and it's nice. I love my vacation. What about the friends you have met? Same friends. There Same. are no changes in friends here. Little changes. Where is the vacation? बरं दिसता आनी आमी वयल्या लास्ट हेतुरा आमकां सारकें कूल फिलींग जाता. पावस ह्या दिसांनी पडटा, थंडी बीन खाता चड. कशें नव्या फ्रेंड्सांक मेळून कशें हय बरें दिसता. फर्स्ट डे ऑफ स्कूल मजा आयली? कितें केलें स्कुलान? टेबल्स काढलं. आणि कितें शिकयलें टिचरीन? टीचर पोयम. आणि आज तू सकाळी बेगीन उठलो? हय. हय? स्कुलाक सरपाक रेडी जालो बेगीन सगळं टायमार एकदम. आणि हरशी वेकेशनाक कितल्यांक उठतालो तू? लेट उठतालो आणि आयज बेगीन उठलो? हय. आणि स्कुलाक येवपाक कितें नवें कितें सामान घेतलें? बॅग्स, हय. कसले नवे बॅग? ना. ना? ओल्ड बॅग, नवे बॅग केन्ना हाडटलो? आफ्टर ब्रेक्स हाडटलो? फाडल्या. फाल्यां हाडटलो? आयज कितें हाडून? आयज पयलो दीस. बूक नासलेले. खूप नासलेले. फ्रेंड्स मेळ्ळे आयज सगळे ओल्ड. ते फर्स्ट डे ऑफ स्कूल तुका कोण मेळोंक ना, सगळे मेळ्ळे. मजा आयली स्कुलान? एक्सायटेड आसा तूं? काय बोरींग येवचें पडटा म्हणून स्कुलान येवचें पडटा? हय आसा. खंयच्या स्टँडर्डान तूं? सेकंड.
सेकंड स्टँडर्ड तूं आणि वेकेशनान कितें केली मजा केली ओके आणि आता फूल स्कूल डेजानूय मजा करतलो हय It's good. They've started. They have redone the school. They have made. They have repainted the classes. They're a bit better, and it's good. So we have got new teachers and we have got new students also. So you have a better chance of interacting. बॅग युनिफॉर्म किती किती घेतला Which standard are you? आय एम गोइंग टू 6th B. So all excited? या टू स्टडी Study also excited. Okay. So what are you planning to become? I plan to become engineer, Oh, engineer. What engineer, huh? airplane engineer. Aeroplane engineer. That's good. कितें डिफरंस आशिल्लें फ्रेंड्सा भितर बीन Very good. हाव वाज मीटिंग न्यू फ्रेंड्स Quite a good experience. It's so nice to come to this school after a long time and meeting my friends all over again. As we come to school back, we've known our teachers and our friends back. It's been good. The holidays were good. Now we enjoy school back. It was not so good because I hate school. But still, the teacher of this standard was better than last time. Friends, I have not much friends in this standard. I like making friends, but I play basketball. My basketball friends are not. Usually, I'm with them, so they are not there this time. So it will be a bad time for me. Yeah, it was good. I got many friends. What about your earlier friends? How was it meeting them after a long time? Yeah, waiting to meet. Yeah. Yeah. And what have you done in your vacation? We went for tuition. We are in 12th now. Yeah. तेजस्वी वेकेशनान कितें केलें ट्युशनाक गेले खंयसर ट्युशनाक वेकेशनान ट्युशनाक गेलें समर कॅम्प हांवें थोडं म्हणलें तूं आतां 10th स्टँडर्डाक कितें सगळें वेकेशन क्लासीस बीन घेतले आनी को करिक्युलर एक्टिविटीज केल्यो कसल्यो कितें सिंगींग डान्सींग हय कितें केलें स्विमींग स्विमींग केलें ते सकाळी फुडें बेगीन उठले तूं हय कितल्यांक 6 सुमार 5 सुमार 6 o'clock 6 o'clock उठले आनी सकाळी फुडें बेगीन तयारी केली मम्मीक बीन त्रास करूंक ना ना आपणेच तयारी केली हय बॅग केन्ना भरलेलें तुवें काल हय काल कालूच भरलेलें आनी मम्मीन बीन सगळे पप्पान बीन नवे बुक्स बीक सगळे हाडले तुजे हय हय आनी आयज तुका सगळे फ्रेंड्स मेळ्ळे तुजे हय हय सगळ्यांक हॅलो हाय केलें काय तूं वेकेशनान तांच्या वांगडा मेळटालें तुवें आयज आयजूच मेळ्ळें ओके आनी एक्सायटेड आसा फूल वर्स एक्सायटेड आसतलें म्हाका एकूच आयजूच दीस एक्सायटेड आसा की नवीन बॅग आसा स्कूल बुक्स आसा आनी आयजूच एक्सायटेड मागीर हांव फाल्यांच्यान बोरींग म्हणटा ना ओके आनी आयज पावस लागलो तुका सकाळी ना ना कडक वता ते सकाळी फुडें हय ओके संक सुमार पावस पडत आसलो ना जेन्ना तूं उठलेलो तेन्ना स्कुलान हॉलिडे जाली आतां तुका परत स्कुलान येवन कशें दिसलें बरें दिसलें टिचरींक मेळून परत नव्या फ्रेंड्सांक मेळून कशें दिसलें अजून माझे फ्रेंड जाता जातले तुका परत स्कूल हॉलिडे जावन येवन कशें दिसलें तुका बरें दिसलें आनी टिचरींक बीन मेळून नव्या फ्रेंड्सांक मेळून कितें कशें दिसलें बरें दिसता कोण नवे फ्रेंड्स जाला तुजे हय. कोण आसा हांगासर ना हांगासर कोण ना येवना ना तूं नांव सांगशीत तुजी फ्रेंड्स नवे कोण जाला ते कोण कोण आहा जिराग तन्वेश आणि क्लायड कमिंग बॅक टू स्कूल आफ्टर वेकेशन Fine, good. We thought, we'd want more holidays, but, well, come back to school. Done. meeting your friends after a long time Good, now to concentrate on 12th standards, so it's not, as sociable as always. But it's nice to come back. सायकलिंग आणि क्राफ्ट थर्सडे आमचे स्कूल स्टार्ट जाले आमी 2 महिने खूब मजा केली खंय मामागेर गेली खंय बिचार गेली खूब मजा केली आनी आतां हांव आसा 9थान आसा आनी म्हाका आतां बरें दिसता These 2 months we enjoyed a lot, but now our schools have been started. Yes, the first day was excellent because we had met our friends, everyone whom we had not met for 2 months. But now our studies will continue, which I shall do sincerely. भुरग्यांच्या मनातले कळ्ळे आता तांच्या आवय बापायची मुलाखत घेऊया The first day of the school, they were all excited to come. They got up early morning at around 5:30.
सकाळी गडबड जाली ना, अदरवायज ते 8:30-9 उठताले, पूण आज पयलो असल्या कारणान ते बेगीनूच संकूच उठले आज. आनीक उठल्या बरोबर तयारीची केली ताणें येवपाची. अदरवायज ते ड्रेस बीन घालून सामके रेडी आशिल्ले आज सकाळी फुडें सारके. सो क्वायट मुडान आशिल्ले आज ते इस्कोलाक येवपाचो पयलो दीस म्हणून. हय हय, ताणें बॅग घेवपाक मातशें हें केलें, नवें बॅग बीन घेवन आयले ते. कालूच ताणें बॅग भरून दवरिल्लें, काल सांजचेच. बरे करून उठले न्हिदले की मस्ती केल्या न्हिदून ना उठले पण उठले हॅपी आशिल्ले ते. हॅपी आशिल्ले. It's good morning. We are seeing lot of students over here. Like Kilbil Pakshadatasi चालले आसा आणि my son is in 4th class. He's very happy. The school is beginning today. He was get up early in the morning and he was very worried where to sit, which class I have to sit, because they will identify first classes and they are going to sit. They will get different friends and all, and they are going to meet the teachers and all. मजा केल्या भोवून बी येले. आता पयलींच्यान इस्कॉल चालू जाला. आता इस्कॉला हांकां मजा येता. बेगीन उठता. स्टुडंट उठान आपले बेगीन. आता बेगीन उठताना वयता इस्कॉला. स्कूल चले हम